Renowned social worker Rajesh Dabholkar has spoken out about the impending assembly elections, cautioning citizens against succumbing to monetary enticements while casting their votes. Dabholkar emphasized the importance of ethical voting practices, stressing that the integrity of the electoral process must be upheld. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाभोळकर. गोंया विधानसभेची निवडणुका 2027 आसा. आता खुबशे बेबे तयार जाल्ले आसा उडक्यो मारपाक आनी आपूण कसो बरो आनी आपूण जे पार्टीन वयता ते पार्टीक कसो लॉयल रावतलो हे सांगपाचे प्रयत्न करतले. दुसरे आपले फॅमिलीक प्रमोट करपाचे प्रयत्न करतले. आपले बायलेक, भुरग्यांक, सासूमाय, आवयक तशें कितें तेंचेच फॅमिलीचे 4 आमदार जावचे गोंयांत आनी मोजकेच फॅमिलींनी गोंयांत राज्य करचें आनी ते चालूय आसा. तुम्ही विचार करा पळय, तिसवाडी पळया, बार्देश पळया, सत्तरीज पळया, हे मोजकेच फॅमिली आसा पळय लोकांच्या माथ्यार डोईजर जाल्ले आसा. येणाऱ्या काळान हे मोठ्या प्रमाणात आमचेर संकटूय येवपाचें आहा. हेजो खरें म्हणशाले सिरियसली गोंयकारांनी आनी प्रत्येक मतदारान विचार करपाक जावो. आयज पंचायत लेवलार तुमी वचा पळया, आमदाराची आवय मेंबर, थोड्यांचे माजी आमदाराची सासूमाय मेंबर, थोड्यांच्यो बायलो मेंबर, घोवूय सरपंच, अशें सगळी मरे फॅमिली राज हेंच्यांनी प्रत्येक कडेन आपले फक्त कितें हेंच्यांनी हो धंदो केल्लो आसा. हेंकां तेंच्या पलीकडे कांय ना. लोक कशें मरचे, आपली पोटां कशी भरची हो तेंचो एक एजेंडा चालू आसा. तेका लागून गोंयकारांक सांगता, 2000 आनी 3000 रुपया दिता म्हण हेंकां बळी पडूं नाका. स्वताचें अस्तित्व हेंच्या फुडें घाण धरूं नाका. तुमचे भुरग्यांचें भविश्य पळया आनी अशे लाचार जे फॅमिलीक आपले प्रमुख राजकारणांत तेंच्या पासून सावध रावा. देव बरें करूं.